केंद्रीय साहित्य अकादमी नवी दिल्ली हे संस्थेच्या कोंकणी सल्लागार समितीची बसका फेब्रुवारी म्हयन्याच्या निमण्या सप्तकांत जाली। हे बसकेंत कोंकणी लेख, कवी आनी संघटन हांचे कडल्यान आयिल्ल्या साहित्य अकादमीच्या विंगड येवजणा खातीरच्या प्रस्तावाचेर चर्चा जावन तांचेर निर्णय जातलो। देखून साहित्य अकादमीच्या कोंकणी सल्लागार मंडळान कोंकणी लेखक, कवी आनी संघटक हांचे कडल्यान प्रस्ताव मागयलात। साहित्य अकादमीच्या विंगड येवजणांच्यो माहिती खातीर साहित्य अकादमीची वेबसायट पळोवपाची वा सल्लागार मंडळाच्या खंयच्याच वांगड्या कडेन संपर्क करचो। प्रस्ताव लिखीत स्वरुपांत 25 फेब्रुवारी मेरेन साहित्य अकादमीच्या कोंकणी सल्लागार मंडळांच्या खंयच्याच एका वांगड्या कडेन वा साहित्य अकादमीचे sahityacademymumbai@gmail.com हे मेलीचेर धाडचे अशें अकादमीन कळीत केलां।